नमस्कार गोंयकारांनो, आयज हांव परत एकदा आयिल्लो आसा हांगा वेर्णा ओला सर्व्हिस सेंटरान आनी आयची तारीख जावन आसा 21 तारीख ऑक्टोबर 2025 आनी हेंचे अजून पर्यंत सर्व्हिस सेंटर ओपन जावना। हांगा ते दीस मारामारी जाल्ली म्हणून आयकला आनी म्हाका तो व्हिडिओय पावल्लो आसा। आता गाडी कशी कंडिशनान आसा ती पळोवपाक आयल्लो आसा, कित्याक ते मारामारी अशी जाल्ली की ते फातर भितर मारिल्ले। ही माझी गाडी अजून तशीच आसा, लोकांची गाडी तशीच आसात आनी इतलो पावस पडटा आनी हेजे ओपन आसा आनी हितून उदक गेल्यार शॉर्ट सर्किट जातले मरे आनी आमकां कांय क्लेमूय दिवचे ना। वॉटर डॅमेज, हे डॅमेज आनी ते डॅमेज म्हणटले। सो आता करपाचें कितें? हेंका शोरूमान गेल्यार ते म्हणटा सर्व्हिस सेंटरान वच। सर्व्हिस सेंटर ओपन आसा म्हणटा ते दनपारां 3 ते रातचे 12 पर्यंत, पण हो सर्व्हिस सेंटर काय ओपन ना। पळयात, कांयच अपडेट ना हेंची। कितें करपाचें आता कांयच कळना। आता फाल्यां सकाळी गाडी चोरी जाली जाल्यार कोणाचेर आता हे? कोण जबाबदारी घेतलो हेजी? ओला काय आपण घेवचो ना आनी हेंचे कडेन रिकॉर्डूय आसपा ना की बाबा गाडयो हांगा इतली आयल्या आनी इतली गेल्या म्हणून। पळय कितले आसात पळय गाडयो। लोक येता वयता लोक बेकार पडल्या कशे। हो आता भावेश अग्रवाल इतले प्रोडक्ट लॉन्च करता, तेका हे कांयच पडून गेल्ले ना, हेका पावना हे काय, हे व्हिडिओज दिसना तेका। तेजेर कितली कंप्लेनी आसा ते बी पुलीस गव्हर्नमेंट फक्त पैसे खाता दिसता म्हाका। आता इतली कंप्लेनी आसा, तो व्हडलो मनीस इतले पयशेकार आसा म्हणून तेका आता कांयच हे करनात ते। तेका हाडा न्ही, हाडून विचारा कितें चल्ला, अशें कित्याक, नाजाल्यार आमची गाडी सारकी करून दिया, नाजाल्यार कितें कॉम्पेन्सेशन दिया न्ही आमकां। अशें पळय हजारांनी गाडी दिसतले तुमकां खंय पर्यंत। नजर वयता थंय पळय ह्यो गाडयो। हांव आता डेली येता अपडेट घेवपाक, हेच काम उरलां आमचें आता। एक तर EMI भरा, गाडयो सर्व्हिस सेंटरान दवरा आनी जाता ते करा।